फोंड्या शांतीनगरान चोरी जाली, 2 घरां फोडली। इम्रानाच्या घरातले भांगर आणि रोख रक्कम चोरीक गेले। सुमार 2.5 लाखाचे लुकसाण जाल्ल्याची इम्रानान माहिती दिल्या। जाल्यार श्रीधर कुलकर्णी घरान नाशिल्ल्यान ताच्या घरान चोरांनी चान्स मारलो। कितले लुकसाण जाला हाचेर अजून कांय खबर मेळोंक ना। काल तुमच्या घरान हांगा रुमान चोरी जाल्या म्हणून आयकल्या, कितें व्हेलें चोरांनी? भांगर पैसे सगळे ते लोकांनी व्हेले। लॉक दाराचे लॉक म्हणून मागीर फोडून ते हाडून गेला। ह्या रुमान कोण रावना? कोण रावना ते आमी दिसता दवरला। ओके, सो अदमास कितले पयशांचे सामान येला आसतले? कितले भांगर? 2-2.5 लाखाचे। आमी सकाळी 9 o'clock म्हज्या चल्यान येवन म्हाका वयर सांगलें की सकयल्या घराचे दार उगडे आसा मम्मी, वांकडे जाला म्हणून। सो येवन मागीर म्हजे चलयेक सकयल धाडलें हांवें। सो ताणें येवन तें पळयलें जाल्यार ताणें येवन मागीर वयर सांगलें की म्हाका मम्मी दार सगळे ओपन आसा सकयल। ताणें येवन वयर सांगलें, मागीर हांव सकयल गेलें मदल्या घरान आमच्या धाकट्या देराक सांगलें, तेजे बायलेक सांगलें अशें जालां, प्लीज सकयल या, सगळें घर फोडलेलें आमचें म्हणून। सो भितर येवन पळयलें जाल्यार सगळें मॅस आसा, सगळें हे करून उडयलां भितर। कितें आसा ना तें मात्र खबर ना, कित्याक म्हज्या सकयल्या घरान म्हज्या धीर व्हडलो जाव, ताची 2 भुरगीं आनी माय रावता। सो ती सगळींच घरान फ्रायडे भायर सरल्या ती घरांतल्यान। सो ओवरनायट 2 दीस कांयच नासलें। आनी मेन म्हणल्यार तो 12:30 म्हजो धीर नायटीच्यान आयला सेकंड शिफ्ट करून। तो 12:30 सुमार घरा पावला। सो तो पळोवन वयर सरला आपल्या घरान। तेन्ना सगळें सारकें आशिल्लें। आफ्टर दॅट कितें जालें तें आमकां कांयच खबर ना। आनी आमी मॉर्निंग 9 o'clock आमकां ही खबर कळ्ळें अशें जालें म्हणून घरान। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर।